आयज किटला गांवांत तिकलो सर सारे आनी गवाते वांटपाक येयल्ले आहा ते आमच्या फूल शेतकऱ्यांक हे सारें दिल्लें आहा आनी कोणाक हे गवाते हे दिवपाचे गेला चिंतला तेणी आनी आयज किटला गांवांत सारें दिवपाक येयला उबो आहा सगळे गांवचे उबे आहात आमी हांव सगळ्यांच्या गांवच्या लोकांक सांगता की हे सारे आनी ते माड गवाते सगळ्यांक घेवन घरा वयचे म्हणून आनी तशेंच गिल्यान सराचे हांव आभार मानता की आमकां सारे आनी ते नाल माड दिल्यात देव बरें म्हजें नांव अमर मांद्रेकर आयज किटला गांवांत रामतेश्वर स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब वीथ एसोसिएशन वीथ सर ग्लेन टिकलो हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. असोच आतां एक प्रोग्राम आमी खोर्ज्यांत केल्लो थंयसर ऑलमोस्ट 100 शेतकऱ्यांक आमी सारें आनी गवाते वांटलेले आसा. तशेंच आतां हांगासर एक ऑलमोस्ट 100 वयर जे शेतकार आमचे आहा तांकां आमी सारें आनी हे गवाते वांटलेले आसा. तसोच फाल्यां आमी साईबाबाच्या देवळान जे कारोणा बिनते आयडीचे शेतकार आहा तांकां दितले आनी वोवाले आमच्या शेतकारांक. सो हे करपाचे मुद्दो म्हणजे कितें, आमचे रामतेश्वर स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब तांकां आमचे ग्लेन सरान लास्ट 10 वर्सां आसले तेन्ना सदांच सपोर्ट केला आनी आयज जरी तर MLA ना म्हटल्यार ते सदांच आमच्या स्पोर्ट्स क्लबाच्या वांगडा सदांच आसा. तशेंच ह्या गांवच्या लोकां कडेन आसा आनी हेच्या पयलीं जेन्ना सर MLA आसलो तेन्ना कंटिन्यू तेणी 10 वर्सां लोकांक हांगा सारें दितालो. म्हटल्यार ह्या 3 वर्सांक जशें आतां ते ना तर खंय तरी ब्रेक पडलेलो. सो आमी अंदू जो पावस जो आहा जो सगळ्यान चड पावस जाला आनी खूब शेतकऱ्यांक लुकसाण जाला ते चिंतून आमचे जे क्लबाचे प्रेसिडेंट आहा राजेश साळगांवकर हेणी सराक सांगलें की सर की लोकांक खूब प्रॉब्लम जाला. सो आमी खंय नाल्यार फूल ना पाकळी दिवन लोकांक खंय तरी एक हेल्प करता. कित्याक आश्वासनां सगळेच दिता म्हणल्यार जेन्ना दिवपाचें आसता तेन्ना सगळे फाटीं आसता. आनी क्लब हे क्रिकेट टुर्नामेंट फुटबॉल टुर्नामेंट करप अशें न्हू, बट हे जे आसता पळय सोशल एक्टिविटी हितूनय तर सगळे क्लब तर फुडें येत. कितें आसता आमी सगळे यूथ जे कामाक वयता आमी चिंतूंक जाय व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन नाका 1-2 हजार करून आनी आमच्या आमदारांनी आमकां हितून खूब सपोर्ट केला. हितून तर जे गरीब शेतकार आसा जेंका लागून आयज आमकां भाजी तांदूळ हे ते मेळटा हितून कितें जातलें तांकां एक प्रोत्साहन मेळटलें की एग्रीकल्चर सेक्टर जे आयज आमचे CM वा आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर जे बुस्ट करूंक सोदता गोंयांत, सो जे बुस्ट करतले जाल्यार आमच्या सारकिले युथान आनी असले स्पोर्ट्स क्लब आहा तेंच्यांनी असले डायनेमीक जे आमचे MLA एक्स MLA आनी जे लिडर आहा हातूंचे हांकां फुडें घेवन खंय तरी हें करपाचें हें आहा प्रयत्न. आनी हांव मागता की हो एक एग्जाम्पल घेवन आख्ख्या गोंयच्या युथांनी आनी आमच्या आमदाराचो एक्स MLAचो एग्जाम्पल घेवपाचो आनी आमच्या प्रेसिडेंटाचो MLA एग्जाम्पल घेवपाचो आनी असले जे प्रोग्राम आसा ते डायवर्ट करून जे आयज आमच्या गोंयांत शेतकारांक लुकसाण जालेलें खंय तरी एक तुमचो फूल ना पाकळी दिवन तांकां हेल्प करचो. आनी सद्या कशें आसा आमी माडाचे झाडूय दिल्ले आसा की आमच्या गोंयांत म्हणटा पळय आमकां नाल्ल ना जाल्यार आमकां कांय जायना. कित्याक मेन म्हणटा ते आमकां शीतकडी आनी शीतकडीक आमकां नाल्ल जाय. सो खंय तरी आमच्या माडूय सद्या कितें जालां जे मॅसीव कन्स्ट्रक्शनान वयता थंयसर आयज आमच्या माड झाडां कातरीत गेल्ले आहा. सो एक माडाचें सॅपलिंग दिवन आमी लोकांक परते एग्रीकल्चर हें करूंक सोदता की आमची गोंयची आयडेंटिटी आसा नाल्ल म्हणा वा आनी कितें म्हणा ते लावन परते जे आमचे एग्रीकल्चर सेक्टर आहा तो बूस्ट करचो. आनी हांव सगळ्या शेतकऱ्यांक आनी तशेंच आमच्या क्लबाचे हेका थँक्यू म्हणटा आनी सराकूय थँक्यू म्हणटा की तेणी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो आनी शेतकऱ्यां खातीर कितें तरी चिंतलें म्हणून. देव बरें करूं सर. श्री भगवती देवीक आनी सगळी देवाक नमन करून आयज आमी हांगा ह्या आल्दोना पंचायत किटला गांवांत आयज आमी एक ल्हानसो पण म्हत्वाचो एक कार्यक्रम आयज घडोवन हाडलेलो आसा. आनी आमचे मदें आसा आमचे सगळे आमचे देवस्थानाचे मेंबर बाब रेडकर आसा, भारत वसंत आनी हे सगळे मेंबर तशेंच आमचे अमर मांद्रेकर हांगा आपले उलोवप केल्लें आसा. आनी आयज आमी चिंतलें की सांगले त्या प्रमाणे अमरान
की आम्ही लास्ट 10 वर्सां आमदार जाल्ल्या बद्दल आमचे सारें आनी सॅपलिंग आनी रेग्युलरली आमी फ्रूट बॅग ते आमी वांटत आसले. पूण ह्या फाटी ते सगळे 3 वर्सांनी ऑलमोस्ट 3 वर्सांनी मातशें आमी कमी पडले तातूंत आमी मातसो ब्रेक घेतलो. पण तरी आतां ह्या फाटी भरपूर पावस पडलेलो आसा आनी आमच्या शेतकारांक खूप नुकसान जाल्लें आसा. कित्याक म्हाका कॉल जाले सर त्या फाटी हें जाल्यार आमकां फुडें हेल्प जाय म्हणून. आनी जालें परवा कांय केन्ना डोंट टेक एनी टेंशन. ही आमचो सरकार आसा, डॉक्टर प्रमोद आसा, आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा. कितें करून डिफिकल्टी आसत जाल्यार आमच्या ऑप्शन येवन डॉक्टर प्रमोद आमी कितें तरी फुडें आमी तुमी हेल्प करूंक शकता. त्या खातीर हांचिल्ले आयज आमचो अध्यक्ष अब्राहम कलेश्वर स्पोर्ट्स एंड कल्चर क्लब बाब राजेश साळगांवकार ताणें एक बरो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आमकां घेवन. आनी आयज आमी ह्या भागान आयज आमी सारें वांटलेलें. कित्याक लोकांनी ऑलरेडी तें सारें घालून इतलो पावस मोर दॅन 100 इंचीस 110 इंचीस पावस पडलेलो आसा. सगळे व्हांवन गेले. तो मातशें फूल ना पातली म्हणून आमी थोडे सारें दिल्ले आसा. आनी तशेंच सॅपलिंग्स कोकोनट सॅपलिंग्स हांवें आयज वांटलेले आसा. सो सॅपलिंगाक लोकांक म्हणजे रिक्वेस्ट आसा कोणाक ती करेक्ट करून जागो पेंचे सॅपलिंग मातशें लाय ते भुरग्यांक कशें ते वाडपाक जाय आनी ताका टायम लागता. पूण तें समो करून एक बरे भशेन ताका तेजी ग्रोथ पळोवपाची गरज आसा. कित्याक आयज काल आमचे आल्दोना मतदारसंघान लास्ट 2 years भरपूर कन्स्ट्रक्शन जाल्लें ऑलमोस्ट 120 कन्स्ट्रक्शन. आनी तेन्ना कशें येता तूं बेश्टें येना ते झाडां कातरता कोण आमचे आंबे उडयतात वेगळे झाडां कातली कन्स्ट्रक्शन जाता. आनी त्या खातीर आयज खूब फुडें त्रास जावंक शकता. सो हांवें चिंतलें की एक तरी आमी एक झाड तरी तो फॅमिली मेंबर एक झाड तर लायत जाल्यार ते मातशें टायम लागतलो. पूण फुडें आमकां ग्रीन एनवायरमेंट आमकां सांबाळूंक जातलें. वी कॅन सेव दीस एनवायरमेंट. सो त्या खातीर की आमी मातशें अशें त्रास घेवन मातशें झाड लायत ते आमचे कोणाक डिफिकल्टी जाल्यार ती आमी फुडें आमी शेतकारी भावांक बी सांगले त्या पद्दतीन कितें त्रास जाल्यार म्हाका आमकां हें करप सांगप आनी आमी सरकारचो हेल्प घेवन आमी आदार करूंक शकता. आनी बिफोर आय कन्क्लूड आय वूड लायक टू थँक द रामकलेश्वर स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब ऑल द इनिशिएटीव. तशेंच आमी आतांच आमी करचें ती आमी ऑलरेडी ती डिस्ट्रिब्यूट केलें आसा. आनी सगळ्यांक 4 प्रोग्राम आमी केले. एक म्हापसा एक वॉर्ड नंबर 7 मागीर बासोरा पंचायतीन ताजे उपरांत उकासे पालया ते बी कार्यक्रम केलो. आनी फुडें नॅशनलाक आयज करून दवरून आयज आमी खुबशे कार्यक्रम केले. आनी फुडें 2 दिसांनी बाकीचे पंचायत मेंबर सॅपलिंग दिवप नाजाल्यार सारें दिवप तशें करून आमी ते कंप्लीट करतले. आमचे फुडल्या पाटले आमी दिल्ले आसा. देव बरें करूं. थँक्यू. आनी चड करून आमचे सगळे रिपोर्टर आयिल्ले आसा. इतले पावसान त्रास घेवन बाबडे आयिल्ले आसा तांचे मार्फत तांचे थ्रू हे सगळे ते आमचे गोंयभर लोकांक ते आमकां एक हें करतले. थँक्यू. एडवर्टायज करतले. थँक्यू. आता कितें करूं एक हें करूया न्हू एक दिया पयलीं. डिस्ट्रिब्यूट करूया. अशें कर. येस. येस सर. अटेंड भैया. येस. आज तुमकां तुमच्या एक आमदाराचे झाडां वांटप जालां, सारें वांटप जालां. कितें सांगूंक सोदता तुमी? आमकां बरें म्हणून दिलां तुका आमकां शाबासकी मेळूं. आदी पासून तेणें दिल्लें आसा. गेल्या 10 वर्सां तेणें सारें दिलां. पोतयो करून दिल्या. भुरग्याचें दिलां आनी हेजें उरलेय दिलां. दोनूय. आतां हे 3 वर्सांक ना तें आतां दिलें. त्याच प्रमाणे झाडां लावप कितलें गरजेचें आसा. कित्याक आयज आमी पळयलां की डिव्हलपमेंटाच्या नांवा खाला झाडांची कत्ल जायत आसा. सगळे कडेन झाडां मारप जाता. सो तुमकां आतां तुमी आयज आतां कवतय दिसता तुमच्या हातीन झाडां लावप कितलें गरजेचें अशें तुमकां सद्या आतांच्या परिस्थितीन दिसता. कितलें जाणांक एकठांय करूंक जाय, नेम मारूंक जाय, करूंक जाय. आनी त्या फुडें मागीर ताका सारें घालून रेंव घालून सगळें चिखल घालून सांग जाय. बेश्टें जायना. आदी आमकां जाणट्यांनी कांय शिकयलां काय आमी करता.
आयज तुमकां झाडां वाटप जालें सारें वाटप दिल्लें बियां दिल्लीं तुमी कितें सांगता आनी जशें आमी पयलीं सांगलें की आमी घालू त्या शेताक मारतले शेताक मारून मागीर हे करून यो शेतान डिगेक लायतली आमी मागीर जालें की मागीर थंय तुमकां दाखयता मागीर कितें झाडां लावप कितले गरजेचे सद्या गरजेचें आहा बरें दिसता मागीर हवा मारता आनी मागीर नाल्लो मेळटा कोडयेक सगळ्यांक चुकल घालून लांग जाय पेटे जायना आधी आमकां जाणट्यांनी काय शिकयलां काय आमी करता बियां दिल्लीं आसा तुमी कितें सांगता आनी जशें आमी पयलीं सांगलें की आमी आहा न्हू ते आतां शेताक मारतले शेताक मारून मागीर हे करून यो शेतान डिगेक लायतली आमी आनी मागीर जालें की मागीर थंय तुमकां दाखयता मागीर कितें झाडां लावप कितले गरजेचे सद्या गरजेचें आहा बरें दिसता मागीर हवा मारता आनी मागीर नाल्लो मेळटा कोडयेक